स्तोत्र 118 देवान आपल्या भक्ताक दिल्ले जोईत जोई जोई सर्वेश्वर सर्वेश्वराक दिन वासा तो कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलो इज्रायलाच्या पुतां दुवानी म्हणचे ताचो मायेमोग मितमेर नासलो आरोणाच्या पुतांनी म्हणचे ताचो मायेमोग मितमेर नासलो सर्वेश्वराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचे ताचो मायेमोग मितमेर नासलो म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेश्वराक उलो मारलो ताणें म्हजें आयकलें आनी म्हाका सोडयलो सर्वेश्वर म्हज्या भागाक आसा तर कसली भिरांत मनीस म्हाका कितें करूंक शकता सर्वेश्वर म्हज्या भागाक आसा तो म्हजो आस्कारी म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेश्वराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें राजकुंवरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेश्वराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकान म्हाका वेडो घालो सर्वेश्वराचे नावी हांव तांची पूड करून सोडटां गांजिलां भाशेन म्हजो जीव खावंक आयले कांट्यांच्या उज्या भाशेन ते जळताले सर्वेश्वराचे नावी हांव तांची पूड करून सोडटां म्हाका लोकोन उडयलो शेवटून मारलो पूण सर्वेश्वरान म्हाका आदार दिलो सर्वेश्वर म्हजें बळ ताणेंच म्हाका सोडयलो देखून ताचें किर्तन हांव गायतां भक्तांच्या तोंबोनी संतोसाचे आनी जैताचे उलास सर्वेश्वराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तृत्वां सर्वेश्वराच्या उजव्या हातान जोईत वेले सर्वेश्वराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वां हांव मरचो ना हांव जिवत आसतलो आनी सर्वेश्वराची कर्तृत्वां वर्णितलो सर्वेश्वरान म्हाका खास्त लायली बरीच खास्त लायली पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडटात भितर सरून हांव सर्वेश्वराक आर्गां दितलो हें दार खरेंच सर्वेश्वराचें दार फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेश्वरा जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर हें सर्वेश्वरानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्यांव सर्वेश्वरान घडिल्लो दीस वो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया कोर सर्वेश्वरा आमची सोडवण कोर कोर सर्वेश्वरा आमचें जिवीत कोर सुकेस सर्वेश्वराच्या नांवान येता ताका जोय सर्वेश्वराच्या घरांत थावन आमी तुका सुख मागता सर्वेश्वर आमचो देव तो आमचो उजवाड ताळयो आतांत धरून हालोन हालोन वेदी मुखार पुर्यान मिरवणूक काडून येयात तूं म्हजो देव हांव तुका आर्गां दिता म्हज्या देवा हांव तुजें किर्तन करता सर्वेश्वराक दिन वासा तो कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलो आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.